पितावाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. कीर्तनान अविस्वर 143 वळी 8 अशे म्हणटा आमकां. साम 143 वर्स 8 सकाळीच्या वेळा देवाची उतराचो अनुभव. उतार म्हणटा सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. मोगाचे न्हू आपुरबायेचे उतार. ह्या उतराक असली सकत आसा की सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरतां. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. जायत्यो वाट्यो आसात आज. कोणें आमकां खंय व्हरता म्हणलां, कोणें आमकां खंयचो आदार दिता म्हणला, कोणें आमकां हेल्प करता म्हणला, कोणें तुका वाट दाखयता म्हणला. आज उतार आमकां म्हणटा की हांवें चलोवंक जाय ती वाट. जेजू तूं वाट, जेजू तूं सत, जेजू तूं जिवीत. हांवें चलोवंक जाय ती वाट तुवें मात्र म्हाका दाखोवंक जाय. कित्याक तूं वाट जावन आसाय, तूं वाट जावन आसाय. उतार म्हणटा की हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. सकाळीच्या वेळा आमचें काळीज सगळो दीस आमच्या काळजान कोण ना कोण घाई घालतात, निरासपण घालतात. आमी एकसूरपण भोगल्या बरी आमकां भोगता. कांयच नाका खंय या म्हण भोगता. कित्याक हो दीस जाफरो खंयच्या संवयक आमी सांपडटा एक अस्कत काय द्वारे. आज आमच्या काळीज सकाळीच्या वेळा आमच्या देवाक उबारया. प्रत्येक तरान उतार म्हणटा साम 144 वर्स 3 अशें म्हणटा की मनीस कोण सर्वेस पराम तुवें तांची परवा करच्याक. मनशापूत कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक. वळी 4 म्हणटा मनीस वाऱ्याच्या फुंकी सारको ताचे दीस नांच जातले सावळे बरी. परतून म्हणटा मनीस वाऱ्याच्या फुंकी सारको ताचे दीस नांच जातले सावळे बरी. एक ग्रेस्त मनशा कडेन जायती ग्रेस काय आसली. केदार पार्टी गम्मत काय ताची जिवितान चलोवन आसली. आनी उतर प्रायज जाला रे केदींच ताणें आत्म्याची तयारी करून आज जावं. एपुडी ग्रँड पार्टी दवरली. तेणें सगळ्यांक आपयलें. गम्मत काय सरो सगळें. आनी त्या पार्टेन जायते बलून उक्ते आसले. एक बलून अशें म्हणा लागलो खंयगी एक फुगो बलून अशें म्हणा लागलो खंयगी सायबा तुजी प्राय उतर ते आयली. इतली गम्मत काय तूं करते आसाय. तुजें आनी म्हजें जिवीत एक्को सेम जावन आसा. तुजें आनी म्हजें जिवीत इक्वल सेम जावन आसा. हांव वाऱ्यार उपता, तुंय वाऱ्यार उपताय. आज म्हाका कितें टक्क लागला, डप्प फुटता, वारें भायर वता, जालें. सेम तुजें जिवीत जावन आसा. एक फुगो एक बलून अशें म्हणटा जाल्यार आज
हांगा देवाची उतारी म्हणटा मनीस वाऱ्याच्या फुकी सारको, मनीस वाऱ्याच्या फुकी सारको. म्हज्या मोगाच्या आमचे जिवीत एक वाऱ्यार उबल्या बरी. त्या खातीर आज आमचे काळीज आमच्या देवाक उबारया. त्या उतार म्हणटा गे सकाळीच्या वेळा कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता. हो बालून ह्या ग्रस्त मनशाक पळोवन अशें म्हणटा गे तुज्या पाटे गमत काय आसा, सगळे सारबराय आसा, सगळे आसा. तुझे बर्थडे ग्रँड सेलिब्रेशन करून आसाय. उतर प्रायज जाला ती आत्म्याची तयारी करू नये. तुझे आनी म्हजे जिवीत एक कोल सेम. तुय वाऱ्यार उरताय, हांवूय वाऱ्यार उरता. म्हाका कितें लागल्यार म्हजे वारें भायर वेता, कांयच ना. तशेंच तुका आज राती हार्ट अटॅक आयला, तुजी जिवीती कांयच ना. म्हज्या मोगाच्या न्हू उतार परतून अशें म्हणटा की मनीस वाऱ्याच्या फुक्या सारके. देवान आमकां राखला, सांबाळला, जिवीत दिला, आज आमकां कुटाम दिला, जायसले सगळें दिला, गिन्यान दिला, बरी भलायकी दिला. त्या देवाक ह्या सकाळी चेडो आमी अर्घ्या दिव्यांगी. कित्याक तो विश्वासी, तो दयाळ, मोगाळ. हर एक दिसा आमी तयार ना जाल्यार तो आमच्या सांगात येवन पुता आज हांव तुज्या सांगात आसा. एकडी आमचे दोळे धांपया. बापा तुका आमी अर्घ्य दिता बापा, तुका आमी स्तुती करता बापा, तुका आमी वाकणटा बापा. तुजे उतारस येदोळ पर्यंत आमी आयकल्या. आमी वाऱ्यार उपतल्या एका बलुना बरी आमचे जिवीत जाल्यार रात आनी दीस तूं आमकां सांबाळटे न्ही गी. सगळ्या कश्टां अनवरात हांव अस्कत काय असमाधानात हांव आयिल्ले सगळे समस्यात हांव आमकां राखून व्हरून एक नवें जिवीत तूं दिवन आसाय न्ही गी. त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर, त्या तुज्या वर्त्या काकुती खातीर, त्या तुज्या वर्त्या दैवी सत्य खातीर आमी तुका सकाळीच्या वेळार अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. आज उतार म्हणटा किर्तनांत 22:62 वळी 8 साम चॅप्टर 62 वर्स 8 एकडे वाचया आमी. परजे सदांच ताचेर विश्वास परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर. ताचे मुखार तुजे काळीज उगड, ताचे मुखार तुजे काळीज उगड. परचे परचे आमी परसा त्या देवाचे परचे सदांच ताचे विश्वास दवर. कोणाचेर? आयचो दीस शुक्रार दीस जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचेर आमी विश्वास दवरया. म्हज्या मोगाचे न्हू देवा शिवाय आमच्या जिवितान कांयच ना. त्या खातीर म्हज्या मग हांवें हर एक दीस म्हणजे की देवाच्या उतरान बळवून जाया. येवकरिस्ताच्या आराधनांत येवकरिस्तांतले जेजू थंय मेसाच्या बलिदानांत ते जेजू घेवन बळवून जाय. कित्याक म्हणचे म्हणल्यार म्हजे जिविताचो अनुभव मात्र न्हय, कितल्या लोकांनी ताच्या जिवितान घडली घडिता सांगलो अनुभव. कित्याक हर एक दिसा आमचे काळीज आमी देवा मुखार समर्पण दिवंक जाय. त्या खातीर हान्नान कश्टाच्या वेळा, दुखाच्या वेळा, खेळण्याच्या वेळा तिका भुरगीं जायनातल्या वांजडपण जिवितान आसल्यार उतर प्रायर पावल्यार इम्पॉसिबल म्हणले संगती पॉसिबल करून दाखोवच्या. त्या देवा मुखार असाध्य म्हणली संगती साध्य करून दाखोवच्या. त्या देवा मुखार आपले काळीज ती वमता. त्या खातीर म्हणटा की लूक 1:37, जेरोमिया 32:27, जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 उतार आमकां हे सगळे वर्ड ऑफ गॉड म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना. आमची चिंतना असाध्य जावन आसा, आमच्या कुडीक असाध्य जावन आसा, आमचे जांफरो जायती आमची चिंतना इतली करता म्हणजे हे करूंक जाता, हांव हे करता, म्हाका कोणाचो आदाराचो गरज ना. देवाक लिमिटेड टायम दिल्यार पुरो सदांच रातांदीस मागणी करीत रावची की म्हज्या मेहनतीन हांव करता, म्हज्या जाणवायेन हांव करता, म्हज्या ताकतीचेर हांव करता ना. त्या खातीर जुवां शुभवार्ता 22:15 वळी 5 आमकां म्हणटा. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 आमकां अशें म्हणटा की वय हांव दाखवाल तुमी फांटेल. जो कोण म्हजे थंय रावता, जो कोण म्हजे थंय रावता, जो कोण म्हजे थंय रावता, जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता, आनी जाचे थंय हांव रावता, जो कोण म्हजे थंय रावता, जाचे थंय हांव रावता. आज जर आमी सोम्या थंय रावता जाल्यार सोमी स्वयं आमच्या जिवितान रावता. मात्र न्ही आमी हातागळच्या कामाचेर तो आशिर्वादीत करता,
तो म्हणटा तुवें हातां घालचें काम कन्फ्यूज आसा जावं फुरो टेंशनान आसा जावं फुरो भिरांतीन आसा जावं फुरो आज अस्कस जालें जावं फुरो हांव तुज्या वाटेक आज आदार दिता मुखार तो यथेश्ट फळ दिता तो यथेश्ट फळ दिता कोण सोम्यात रावता सोम्यात रावचें म्हणल्यार जेजू जेजू न्हय तुजें काळीज तुजें मौन तुजी जिवीत तुका एम म्हणलो आसा तुका वाट म्हणली आसा तुजो तो जागो म्हणलो आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यानो हर एक त्या स्वतें पावाचेर जाल्यार आमच्या सोम्याचो आदार आमी मागून घेवंक जाय दुसरें खंयच्या सोम्याच्या वाटेक आड येता ती वस्त काडून आमी भायर उडोवंक जाय इमोशनल अटॅचमेंट पातकाची संवय थोडी कित्याक एकच पाताक मात्र आमकां अडखळ हाडयता परतून वाचचें आमी जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 15 वळे 5 या सकाळीच्या वेळा आपुरबायन ते उतर आमच्या काळजांत रिगोवन दी आमचें मन परिवर्तन करून दी कितें आज आमच्या जिवितान घडतें आसा हे सगळें सांकळे आमकां सोडून वचून दी वाचचें आमी वय हांव दाखवाल तुमी फांटे हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे ते जो रावता कोण म्हजें तें रावता म्हजें तें जियेता आनी जाचे ते हांव रावता जाचें तें हांव रावतलोच मुखार तो यथेश्ट फळ तो दिता यथेश्ट फळ दिता त्या खातीर उत्पत्ती पुस्तकांत 20:20-6 वळी 13 म्हणटा गे ताची ग्रेस काय वडत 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 गेली कित्याक तो सोम्या ते बळवंत जावन आसलो परतून वाचचें जॉन चॅप्टर 15:5 मुखार वाचचें आमी कंटिन्यू करया कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच म्हज्या विणे तुमी कांयच करूंक शकना 11 वेळे म्हणटा गे सोम्या विणे जेजू विणे म्हज्यान आनी तुज्यान कांयच करूंक जायना कांयच करूंक जायना आमी जायते चिंतेत परतून म्हणटा म्हज्या विणे तुमी कांयच करूंक शकनात म्हणटा उतार परतून म्हणटा म्हज्या विणे तुमी कांयच करूंक शकना म्हणटा देवाचें उतार आमची जाणवाय जायती आसा जावं फुरो आमकां देवाची गरज ना म्हण आमी चिंता जावं फुरो कित्याक जावं फुरो थोडो कित्याक आमी घडयेन घडये मागणे करते रावचे कित्याक संवसार आमी गम्मत करूंक जायना गी येदो व्हडलो संवसार देवान दिला देवान दिल्लो न्हय गी एन्जॉय करी येत न्हय गी जाल्यार सोमीना तुवें जिवितान कांयच करूंक जायना देवाचे उतार परतर आमकां म्हणटा गे माते प्रमाणे शुभ वार्ता 21 वळे 22 आमकां म्हणटा गे जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले आज म्हज्या मोगाच्यानो ह्या शुक्राच्या दिसा ह्या सकाळच्या फुडें आमचें काळीज आमी देवाक उबारया हान्नान आपलें काळीज देवाक दिलें देवान तुज्या काळजाक घायकन धाडूंक ना त्या काळजांत तें गाय काडलें तुजें काळीज धैर्यादीक केलें बळवंत केलें मात्र न्ही तुजें काळजांत कितें अत्रेग आसा किर्तनांत 21 वळे 2 वाचचें आमी किर्तनांत 21 वळे 2 साम चॅप्टर 21 वर्स 2 कित्याक तुज्या काळजांत कितें अत्रेग आसा तें देवाक कळीत आसलें तें अत्रेग देवान भागयलें म्हळ्यार तें अत्रेग कितें आसा ते देवान उतर प्रायज जाली भुरगीं तुमचे चान्सस ना त्या खातीर म्हणटा की देव घडणार देव करतलो देव उपजयतलो उडास दवरा देव घडणार देव करतलो देव उपजयतलो उपजयतलो सगळ्यांनी लास्ट एंड जालें म्हणटा आसतना थंय जावन देव करच्या तसलो तसलो आमचो देव जावन आसा त्या खातीर देव तो देव परतून म्हणटा देव तो देव इकडे वाचचें आमी ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयले ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयले हान्नाच्या काळजाचे अत्रेक देवान भागयले अब्राहमाच्या काळजाचे अत्रेक देवान भागयले इसाकाच्या काळजाचे अत्रेक देवान भागयले ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयले मुखार ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय तुवें बिलकुल नाकारूंक न्हय त्या खातीर म्हणटा की जेजू जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 14 वळीसुद्दां म्हज्या नांवान जे कितेंय तुवें मागशात तें हांव तुमकां दितलो म्हज्या नांवान जे कितेंय तुमी आज मागशात
विश्वासवान परतून म्हणटा मॅथ्यू 21:22 जे कितें भावार्थां तुम्ही मागता ते सगळे तुमकां मेळटले. परतून मार्क चॅप्टर 11:24 ह्या सकाळीच्या वेळ हे बरोवशेचे भावार्थाचे उतार अशें म्हणटा की देखून हांव तुमकां सांगता की ते सकाळ तुम्ही मागण्यान मागतात ते तुमकां मेळ्ळेच म्हूण सतमना आनी ते तुमकां मेळटलेच. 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 ह्या सकाळीच्या वेळ असलो बरोसो इल्लो देव आमचो वर्तो जावन आसा. आज म्हणटा की आमकां जेजू देखून हांव तुमकां सांगता की ते सकाळ मागण्या तुम्ही मागशात ते तुमकां मेळ्ळेच म्हूण सतमना आनी ते तुमकां मेळ्ळेच म्हूण चिंता. मेळ्ळेच म्हूण चिंता. परतून लूक चॅप्टर 11:10 म्हणटा लूक 11:10 अशें बरोवसेचें उतर आमकां दिता की कित्याक मागता तो हर एकलो घेता. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता. आज तुम्ही कितेंय मागा. पयणार वेता जांफ्रो कामाचेर बिजी आसा जांफ्रो मोबायल एक सायडीक घालून मागणें आयकत आसा जांफ्रो उतार तुमच्या काळजांत रिगों दी. उतार तुमच्या जिवितांत रिगों दी. उतार आमचें जिवीत परिवर्तन करूं दी. उतार सगळ्या संकटांत आमकां सुटका जोड दिवं दी. उतार आमकां आज हे बऱ्या वाटे पावूं दी. आमचे भितर कितें आसा सगळें वायट ते आमकां सोड एक नवें जिवीत देवाचे उतार आमकां दिवं दी आयच्या दिसा. आमेन. एक घडी म्हज्या मोगाच्यान आमचो हात उक्ते दवरया. सकाळीच्या वेळा आयचो दीस पवित्रपणान जिवंक इवन सगळो दीस आमकां सम्यते मुखार व्हरूंक तस पवित्र आत्मो आज आमकां आदार दिवं दी. बळ दिवं दी. कृपा दिवं दी म्हणून माग्या वेळार वतय तुज्या पवित्र आत्म्याक म्हणून सर्गीच्या बापा लागीं विश्वासान आज सगळे सांगाते म्हणून माग्या वेळार वतय बापा तुजो आत्मो. वतय बापा तुजो आत्मो. वतय बापा तुजो आत्मो. तुझ्या पवित्र आत्म्या हरची नव्या रूपा. वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या. वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या हरची नव्या रूपा. दानेता तुझ्या जरी ध्येयांका तेची वेळ. या सकाळीच्या वेळा या शुक्राच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजा खर आमची काळजा तुझ्या काळजा सारखे निवार वायटातां अंतराच्या काळोखाच्या पदवेतां बापा बापा तुझ्या आत्म्यान आमकां भर बापा. दैविक आत्म्यान आमकां भर बापा. तुझ्या ध्यानान आमकां भर बापा. तुझ्या दैविक शक्तीन आमकां भर बापा. आयच्या दिसा आमचे भितर अस्कत काय काळ. आमचे भितर अस्कत काय काळ. तुझ्या स्पिरितान आमकां भर. सर्गीच्या शक्तीन आमकां भर. आमची खावचिणी पिरांत असमदान अडकळ्यो अडचण्यो आमकां सण सुद्या वेळा हे बापाच्या आत्म्या. हे बापाच्या शांतरा मारियाला क्रांतला मारियाला क्रांतला सर्गीच्या बापा. सर्गीच्या बापा दैविक आत्म्यान आमकां भर. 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 हे बापाच्या आत्म्या आम्हा सर्वांचे रामचे देवण्या वेळा आज चलोवंक जाय ती वाट आमकां दाखय पवित्र आत्म्या. चलोवंक जाय ती वाट आमकां दाखय पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या दाखय ती वाट आमकां दाखय. ती वाट आमकां दाखय. त्या खंयच्याय वाटेर फसनाशे कष्टाक सांपडनाशे अन्यायक वळख जायनाशे पवित्र आत्म्या त्या वाटेर आमकां चलय. ये बापाच्या बापा ह्या सकाळीच्या वेळार आमी मागता बापा आज आमी चलोवंक जाय ती वाट आमकां दाखय. आज कोणाचे इंटरव्यू आसा अम्बेसीत अपॉइंटमेंट आसा विसा अप्लाय करते आसा सलवालात बापा ती. बापा सलवालात ती. बापा सलवालात ती. तांकां वाट दाखय बापा. तांकां वाट दाखय बापा. बापा बापा मागता आज कोणी ब्लड टेस्ट वेते आसा. आज जांफ्रो कोणाचे ऑपरेशन आसा बापा. बापा कोणाचो किमो आसा बापा. आज कोणाची ओपन हार्ट सर्जरी आसा बापा. बापा
ती अस्गत जाला भियोन आसा सगळे कुटुंब रडोन आसा कोणाचे डायलिसिस आसा आज बापा बापा तुझ्या पुता जेजूची दैवी सगत ताच्या कुडीच्या विश्वान वळोन दे बापा तू घडणार जावन आसाय बापा आज मागता विंगड विंगड समस्या वळख जाल्या असमाधानान बुडल्ल्या अस्गतके सापडल्या तुझ्या भुरग्यांचे तुझे अगणित काकूत वतय बापा सगळ्या बंदडा बनगणित काळोखाच्या अंकाराच्या वाईट सगळ्यात आज आमकां सुटकला पळय बापा आम्ही भायर वेता आसतना आनी भितर येता आसतना बापा तुवेंच आमकां राखायचे बापा तुवेंच आमकां सांबाळीचे बापा वायटांतावन आज आमकां निवार बापा वायटांतावन निवार आमचे सगळे काम आमचो बिझनेस आमी हातागल्ली कामां आमची राटावळ्यो पारगांव वता आसता कितले बावून विसान आसतना त्या सुवाते ती कश्ट ते आसता तांकां तूं राखून व्हर बापा तांणी जोडिल्ली जोड तांच्या हातांत उरो दी बापा सगळं सोलवण येता सोडय बापा जण एकलांक मोती समाधान दी आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक आयचो शुक्राचो दीस एक आशिर्वादाचो जावं दी आशीर्वादीत कर जाणवायन गिन्यान तांकां भर बापा तुज्या कृपेन भर आशीर्वादांनी भर या सकाळीच्या वेळा देवाचो मोगाचो अनुभव आम्ही अनुभव करून घेतला ताका अर्गायता आसतना हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक इस्कॉलान ताच्या पांयांच्या गांठेक लागल्लें आनी त्या वरवीं तो मस्तू रडोन आशिल्लो. ताका एक मेट काडूंक सयत जायनासलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटुंब व्हडा भावार्थान दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लें हांव. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या पुता खातीर आमी मागोन आशिल्लें हांव. आनी आतां देवाचे दयेन आनी एवकरिस्तांत आशिल्ल्या जेजूच्या मरिफात ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 2. म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक म्हजें बोल विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा कित्याक म्हजीं हाडां शिरशिरतात. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक ताच्या जल्मतावनूच कठीण हुशार नासलें. तो केदाळा पळयल्यार सीक पडोन आशिल्लो आनी आमी सर्व कुटुंबदारांक कंतीन आशिल्लीं हांव. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लें हांव. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत आमी व्हडा भावार्थान म्हज्या भावा खातीर एक कुटुंब जावन मागोन आशिल्लें हांव. आनी आतां देवाच्या महिमेन गेल्या वर्सांतावन ताची भलायकी बरी आसा. कितेंच प्रॉब्लेम ताका जालें ना. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 143 वर्स 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ. तुजे न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. कीर्तनांत 22 143 वळी 8 तावन 11 आमी सांगात म्हणून उसारया. सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक हांव शरणां येता. तुजी कुशीक करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव. म्हजो बरो आत्मो सापाट मार्गार म्हाका चलोन व्हरो. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ. तुज्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. प्रत्येक तरान हांगाची दोन टेस्टिमनी आयकुया. देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हजो भाव मस्त पियोन आशिल्लो. तो आमल पियोनाच्या बंद कडेन आशिल्ल्या द्वरी ताका तो कितें करता म्हणून कळनातलें आनी सडनली ताणें ताकाच मान कान घेवंक सुरू केलें आनी त्या वेळार आमी कंतीन बुडल्ल्या. तो लंडन आशिल्ल्या द्वारी आमकां मस्त कंत भोगतली. आमी त्या वेळी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. आनी देवाच्या उतरा मारिफात जानेवारीच्या म्हयन्यान तो इंडियाक आयलो. तरी पूण तो पियोन आशिल्लो. ताचे पियोवणे सोडच्या खातीर आमी सर्व कुटुंबदारां 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं आमी भावार्थान आमच्या भावा खातीर ताणें पियोवणे सोडच्या खातीर आमी मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां 1 म्हयन्यांतावन ताणें कंप्लिटली पियोवचें सोडलां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 142 वर्स 7. बंद कण्यांतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रेज द लॉर्ड. आनी ता म्हणली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा जानेवारीच्या म्हयन्यांत म्हज्या आवयची भलायकी बिगडिल्ली आनी ती हॉस्पिटलायज्ड जाल्ली आनी डाक्टरांनी तिका सर्जरी जायचें म्हणून आमकां कळयलें. त्या वेळार आमी सर्व कुटुंबदारांक कंगाल जाल्ल्या. ह्या वेळी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 30:2, किर्तनांत अध्याय 6:2 आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार तिचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावचे खातीर आमी व्हडा भावार्थान एककुटाम जावन मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू मारिफात तिचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जावन 6 दिसांनी ती हॉस्पिटलांतावन डिस्चार्ज जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या आवयच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. पूण हांव तांकां वखद आनी सवस्काय हाडटलो. हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. प्रेज द लॉर्ड. मगचनो आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. आज विशेष रितीन शुक्राराचो दीस 3:30 ते 4 वरां चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार हर एका पिडेस्ता खातीर विशेष मागणें आसतलें. तुमच्या कुटुंबदारांत वा कुटुंबांत वा शेजारांत असल्यांची सगळ्यांची पिडेस्तांची नांवां ह्या नंबराचेर धाडा 8828448361. देव आमकां सर्वांकी ताच्या आशिर्वादांनी आनी बेसवांनी भरोवन दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पाय फ्रॅक्चर जाल्लो आनी डाक्टरा लागीं आमी टेस्टाक गेल्ल्या तेन्ना डाक्टरांनी ऑपरेशन जायचें म्हणून आमकां कळयलें. त्या वेळार हांव कंगाल जाली आनी हांव भियेली. कितें करचें म्हणून म्हाका कळलें ना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां हांव दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं म्हजें ऑपरेशन नासतना म्हजो पाय गूण जावचे खातीर हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आजा पितरान म्हणल्या बरी सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूच्या महिमे मारिफात डाक्टरा लागीं परत टेस्टाक गेल्ल्या तेन्ना डाक्टरांनी प्लास्टर करतासतना तुका ऑपरेशन करची गरज ना म्हणून म्हाका कळयलें. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 77. तुजी दया मुजेर येवं आनी हांव वांचतलो कित्याक तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोश दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुतान नाकाक एक मोनी घाल्ली आनी आमी डॉक्टरा लागीं क्लिनिकाक गेल्ल्या तेन्ना डाक्टरांनी ताका हॉस्पिटलाक व्हरचें म्हणून सांगलें. आनी ताका आमी हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेल्ल्या तेन्ना थंयसर डाक्टरांनी नाकाच्या मस्तू वयर मुनी गेल्या जाल्यार एडमीट करीचें पडटा आनी सर्जरी करीचें पडटा म्हणून सांगलें. ते दळा आमी भियेल्या. आमी मस्त कंगाल जाल्या. कितें करचें म्हणून आमकां कळलें ना.
तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंतच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागो नाशिल्ल्या. आनी आतां इल्ल्या वेळान देवाच्या दयेन म्हज्या पुताच्या नाकातावन मनी भायर काडून तांणी आपोवन हाडलें. सर्जरी करची गरज पडली ना. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 19. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. प्रेज द लॉर्ड. सुरत कलतावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धुवेक एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांव सदांच मागोन आशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या जिवंत जेजू लागीं हांव म्हज्या धुवेक एक काम फावो कर देवा म्हणून उलो मारून मागोन आशिल्ली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या धुवेक गव्हर्मेंटाचें काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एनेरल डी सिल्वा म्हणलो भाव मुंबईतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, हांव नर्सींग शिकोवन आशिल्लो आनी म्हज्या एग्जामांत म्हाका कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायनातलें. हांव सीक पडटलो जाल्ल्यान म्हाका म्हज्या एग्जामाक शिकोवंक कश्ट पडटले. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सदांच हांव देवा लागीं मागोन आशिल्लो. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या सक्तेन हांव म्हजें एग्जाम पास जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सोवे आसा. घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां. हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां.